पावलार पावल मारून वाटो चलुया देवा दर्शन घेवन जेरुसालेमाक या पावलार पावल मारून वाटो चलुया देवा दर्शन घेवन जेरुसालेमाक या Jerusalem shall देवा वस्तीची ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचे पावलार पावल मारून वाटो चलुया देवा दर्शन घेवन जेरुसालेमाक या पावलार पावल मारून वाटो चलुया देवा दर्शन घेवन जेरुसालेमाक या बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाल बा भयणीनो जॉन आनी आंतोनेत हे आमच्या आवय बापायच्या लग्नाचो हो भांगाराचो उत्सव समोरूंक तुमी आमचे बरोबर एकठांय जाल्यात देखून आमी संतोसता आमी निकतेच गायला पावलार पावल मारून वाटो चलुया देवा दर्शन घेवंक जेरुसालेमाक या असलीच पावलां फाटल्या 50 वर्सांक आमच्या आवय बापायन देवाचेर पातयेवन मारली एकामेकाक तांय मोगाच्यो कन्यो ताणें आदारल्यो मोळान आनी आडकोळीन तांणी सांगाताक फुडो केलो सोंसणिकाय घेवन एकामेकाक बोगसणें दिवंक ती आयती आसली असलीच देख आमी तांच्या भुरग्यांनी आमच्या लोग्नीक जिवितांत घेवंक जेजूचे गोवाय जावंक आमचे आवय बापाय सांगाता आमकां आनी सोमेस घोव बायलांक ह्या मिसांत बापाची कृपा मागुया आनी भाव भयणांनो ही सुरवातेची कल्पना आमच्या मनात धरून जॉन आनी आंतोनेतान एकामेकाक 50 वर्सां फाटीं मोगाची आनी विस्वासपणाची बासावणी केलोली एकामेकाच्या हाताक धरून ही लग्नाची वाट ती चल्ली आनी आज ह्या खुशालकायेच्या दिसा आपल्या लग्नीक जिविताची 50 वर्सां संभ्रमतात देवान तांच्या लग्नीक जिविताचेर आशिर्वाद घालूंक आनी अशीच तांकां मोगान एकवटान सांबाळूंक तांचे पासत ह्या मिसान आमी मागुया आनी पवित्र मिसाची भेट आमकां सगल्यांक फळां बरी जावंक केल्ल्या पातकांचे बोगसणें मागून म्हणया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो सगळ्यांक विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडाक विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यान सदां सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन तांच्या लोकनीक जिविताच्या 50 वर्सां खातीर देवाक दिनवासून सगळीं बरोबर म्हणया मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्पर देवा स्वर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता
आमी तुका दिनवास जाव तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सुम्या देवा देवाचे शिळे तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया उगीच रावून जॉन आनी आंतोनेता पासत ह्या वेळार मागुया. देवा सोर पदवेदार बापा जॉन आनी आंतोनेता ह्या पोती पोतणीच्या लग्नाच्या 50व्या वार्षिक दिसा ताणी जिवितान आनी भावार्थान ल्हान व्हड केल्ल्या भुरग्या पासत आनी ह्या 50 वर्सांनी एकवटान जिवन ताणी केल्ल्या बऱ्या कोरण्या पासत आमी तुका दिनवासताव आनी तांकां कोनवाळेन पळे म्हूण मागताव. जशें तुवें तांच्या मोगाची पयलीं फळां लग्नाच्या वर्त्या संस्कारा वरवीं पवित्र केली तशीच तांची उत्तर पिराय फळां बरीत कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोरेस्परा देवान म्हणलें दादलो एकलो आसलोलो बरें न्हय हांव ताका एक फावो तसली सांगातीन करतलो. सोरेस्परा देवान जमनी वेलीं सगलीं जनावरां आनी अंतऱ्या वेलीं सगलीं रचयलीं. तांकां कसलीं कसलीं नांवां दिता तें पळोवंक सोरेस्परान तांकां मनशाशी हाडलीं. दर एकाक मनीस नांव दितलो आसलो तेंच नांव ताका पडटलें आसलें. सगल्या गोरवांशी मनजातींक अंतरावेल्या सगल्या सुकण्यांक आनी सगल्या रानवटी मनजातींक मनशां नांवां दिलीं. पूण आपणाक सांगात करपा सारको ताका कोणूच मेळूंक ना. म्हणटच सोरेस्परा देवान मनशाक एक बरी न्हीद घाली आनी तो न्हिदलोलो आसतना ताची एक बोर काडली आनी तिचे स्वातेर मांस घालें आनी उपरांत दादल्या तावन काडलोले बोरीची सोरेस्परा देवान एक बायल केली आनी तिका दादल्याशी हाडली. तेन्ना दादल्यान म्हणलें शेकी हे म्हज्या हाडांचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. तिका नारी म्हणटलो कित्याक नोर हाची तिका काडल्या. ह्याच पासत दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी एके बायलेक एकवडटा आनी ती दोगांय जाणां एकूच कूड जातात. ती दोगांय दादलो आनी बायल विंगली आसलीं पूण तांकां एकामेकाची लॉज दिसनासली. देवाचें उतोरें. जबाब. सोरेस्पराचें नांव वाखाणात. स्वर्गार तावन सोरेस्पराची स्तुती करात. उंच मळबार ताची वाखाणी करात. ताका वाखाणटात सगळे तुमी. ताच्या दुतांनो सगळे तुमी. ताच्या दोलबारांनो ताची वाखाणी करात. जबाब. सोरेस्पराचें नांव वाखाणात. ताका वाखाणात सुर्या आनी चंद्रिमा. तुमी सगलीं जिगजिगात नोकेत्रांनो ताची वाखाणी करात. ताका वाखाणात उंचांतल्या उंच स्वर्गार आनी मळबा वयर आशिल्ल्या उदकांनो. जबाब. सोरेस्पराचें नांव वाखाणात. सगळे पर्वत आनी दोंगर फळांचे रूख आनी सगळे देवदार रानांतलीं सावजां आनी सगळीं गोरवां
जिवाणी आनी वाऱ्या फिरतोली सुकणी जबाब सोरेस्पराचे नाव वाखानात. प्रितुमेले वेले राजा आनी सोगल्यो पोरजा कुंवर आनी संवसारांतले सोगले मुन्सिबिदार जाणटी आनी नेणटी तरणाटी आनी म्हातारी चेडे आनी चोडवां तशींच सुपोल्लीं भुरगीं आनी दुदाचीं बाळकां तीं सोगलीं सोरेस्पराचें नांव वाखाणो कित्याक ताचे एकल्याचेंच नांव तोर व्हरतें. स्वर्गार आनी संवसारा परोस व्हड ताची मोहिमा जबाब सोरेस्पराचें नांव वाखाणात. उद्गाराक सोगलीं उबी रावया. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy. Gordoniam și calza, Ivuntu ceaputa ci utra. Gordoniam și calza, Ivuntu ceaputa ci utra. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवावा पोरमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळे म्हजी आज्ञा ही हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणे जर आपले इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना. हांव फरमायता ते तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकर नकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका विचून काडूंक ना पूण हांवें तुमकां विचून काडल्यान आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यान की तुमी वेचें आनी फळां दिवची तोखतात तसलीं फळां. अशें म्हजी नांवीं बापा कडेन तुमी मागतात तितलें तो तुमकां दितलो. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावा भयणीनो आनी अपूर्बायेच्या जॉन आनी आंतोनेता, आयज हांगासर रावून शेरमाव करपाची गरज ना कित्याक तुमचे दोगांयचें जिवीत जावन आसा आख्खे माजोर्डेचे पवित्र सभेक एक सेरमाव. कित्याक हे भांगाराचे वरस तुमकां देवान फावो केलें. 50 वर्सां एकामेकाच्या मोगान एकवटान समजिकायेन तुमी जियेलीं आनी देवान तुमच्या लग्नीक जिविताचेर आशिर्वाद घालून तुमकां भुरग्या बाळांची देणी फावो केली. आज तुमी दोगांय ह्या देव मंदिरान देवाक दिनवासूंक आयल्यान आनी आमी सगलीं तुमचे पासत मागता. स्तोत्रांच्या पुस्तकान आमकां अशें मेळटा, सगले वेळार सगले सुवातेर सर्वेस्परा देवाक दिनवासात कित्याक सर्वेस्पर मोगाळ, दयाळ आनी काकलुसार. होय मोगाळ भाव भयणानो, आमी देवाक दिनवासपाची गरज कित्याक देव आपल्या आशिर्वादांनी बेसावांनी आमकां भरता. फाटल्या दिसांनी वॉट्सॅपाचेर एक व्हिडिओ व्हायरल जातालो आनी ह्या व्हिडिओवान अशी मॅसेज आसली, जी भाव भयणां काजार जाल्यान ती सगलीं भागिवंत. जी भाव भयणां काजार जाल्यान
ती सगळीं भागिवून आनी आज ह्या 50 वर्सांच्या संबरावा वेळार हांव म्हणपाचो जॉन आनी आंतोनेता तुमी दोगांय भागिवून कित्याक ताका मुखार एड करपाचो हांव कित्याक तुमी लग्न जालीं आनी ह्या 50 वर्सांनी तुमच्या मोगाची संबरवणी तुमी केली एकामेकाक बोगसणे दिवन एकामेकाचो हात धरून तुमी 50 वर्सां ही लोग्नीक जिविताची वाट तुमी मुखार व्हेली आनी देखून आज तुमी सुभागी आयज ल्हानसो नियाळ ही वाचपां आमच्या दोळ्या मुखार धरून ह्या देवाच्या उतराचेर करुया आयच्या पयल्या वाचपान उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप थंयसर आमकां मेळटा देवान हो सोबीत सुंदर संवसार रचलो आनी सोबीत सुंदर संवसार रचल्या उपरांत आदावांक रचून ह्या संवसारान घातलो आनी जेन्ना देवान आदावांक रचलो सगळे देवान ह्या आदावाचे आधीन केले ताका ही व्हडलो सगळो संवसार ताचे आधीन आसलो ताणें जायतें खावपाचें पियोवपाचें जातालें आनी आदाव ह्या संवसारान जियेतना हे बागेंत आसलो तेन्ना देव पळयता आदाव मातसो निराशीत जाता कित्याक ताका सगळें जेवूंक खावंक आसतलें पूण ताची सारकी सांगातीण ताका नासली आनी हाका लागून भाव भयणांनो आमी पळयता देव आदावांक झेम घालता झेम घातल्या उपरांत ताचे बोरीचे हाड काडटा आनी ताची एक बायल रोचता वो एके भाशेन एवेक रोचून ताका फावो तसली सांगातीन देव रोचता बाबा भयणीनो देव आदावांक झेम घालता तेन्ना ताचे बोरीचे हाड काडून एवेक रोचता कुणायता की ती दोगांय एक देवान बोरीचे हाड काडलें कित्याक बोर काळजाक लागीं आसा आनी ह्या काळजांतल्यान मोग व्हांवता बोर काडटा कुणावूंक जेन्ना देव एवेक रोचता तेन्ना आदावा बरोबर ती एक जाता एकवटपणाची एकचाराची कुणावूंक देव ही बोर काडटा मोगाळ जॉन आनी आंतोनेता तुमी 50 वर्सां फाटीं हो लग्नाचो संस्कार घडलो आनी ह्या लग्नाच्या संस्कारा वरवीं तुमी दोगांय लग्न संस्कारा वरवीं एक जाली आनी एकचारान आनी जेजूच्या आशिर्वादान ही लग्नाची यात्रा तुमी सुरू केली आनी हे लग्नाचे यात्रेन जेजू तुमचे बरोबर आसलो जसो देव आदाव एवे बरोबर आसलो देवान आदाव एवेचेर आशिर्वाद घालून तांकां आज्ञा दिवन म्हळी चोडात आनी वाडात प्रितूम बोरात आनी हेच देवान तुमचे सुरशी केले तुमच्याय लग्नीक जिविताचेर आशिर्वाद घालून तुमकांय देवान ही आज्ञा दिली चोडात आनी वाडात आनी तुमच्या लग्नीक जिविताची एक गिफ्ट कशें तुमकां भुरग्या बाळाचे देणे देवान फावो केले आयज आमी संतोश जावं तुमचे बरोबर देवाक दिनवास जावं कित्याक ही 50 वर्सां तुमकां फावो केली आनी ह्या 50 वर्सांची देणे कशें देवान भुरग्या बाळांचे देणे तुमकां फावो केले आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयता जेजू आपल्या शिसांक आज्ञा दिवन म्हणटा म्हजी आज्ञा तुमकां ही हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात बाबा भयणीनो ही 50 वर्सांची यात्रा करतना दुबाबाबिरे जॉनान आनी आंतोनेतान काळजान तावन एकामेकाचो मोग केलो आनी जेजू ही मोगाची आज्ञा दिवन आमकां म्हणटा हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात आमकां जाय ते भाशेन न्हय पूण देवाक जाय ते भाशेन आमी एकामेकाचो मोग करपाची गरज आनी जेजूचो मोग आमी खुर्साचेर पळयता जेजून आमचो मोग अनकंडिशनल मोग जेजून केलो जेजूच्या मोगान कसलेंच कंडिशन नासलें आनी ही जेजूच्या मोगाची खबर आमकां पवित्र पुस्तकान वाचूंक मेळटा
कोशे भाशेन जेजून आमचो मोग केलो, आमच्या मोगा पासत कितें जेजून केलें ही मोगाची खबर आमकां सगळी पवित्र पुस्तकांत मेळटा. आज आमी खुशाल जॉनान आनी आंतोनेतान ही जेजूची मोगाची आज्ञा सांबाळून 50 वर्सां एकामेकाचो हात धरून सुखाची तशीच दुखाची वाट ती बरोबर चल्ली. आनी ह्यो तांचे लोग्नीक जिविताची वाट चलतना आज हो मुकुट कसो देवान तांकां 50 वर्सां फावो केल्यान. आज आमी देवाचो आशिर्वाद तुमच्या फुडल्या लोग्नीक जिविताचेर मागता आनी जेजू हो संदेश तुमकां दिता. उरलोली जी मोगाची यात्रा तुमी करतली तेन्ना तुमी एकामेकाचो हात धरून जेजूक जाय ते भाशेन जसो जेजून तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जेजू तुमकां आपयता. दुसरी शिकोण जी जेजू आमकां दिता तो म्हणटा, जेजू म्हणटा, हांवें तुमकां विचून काडल्यान आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यान की तुमी वेची आनी फळां दिवची, तोखतात तसली फळां. मोगाळ जॉन आनी आंतोनेता, देवान तुमकां विचून काडल्यान आनी देवान तुमच्या लोग्नीक जिविताचेर आशिर्वाद घालून आज जेजू तुमकां हें सांपोवणी करता की तुमी वेचें आनी तोखतात तसली फळां दिवची. आनी जेजू ही फळांची खबर करता ती कसली फळां गाय. ती फळां जावन आसा मोग, मोयपास, भोगसणे, समजिकाय, हुस्को. ही फळां जेजून जुबावाविरेत तुमच्या लोग्नीक जिवितान तुमकां फावो केल्यान आनी हीच फळां जेजू कडलीं घेवन तुमी 50 वर्सांची वाट चल्ल्यान. आनी हाचे मुखार हीच मोगाची, भोगसण्याची, समजिकायेची, एकवटाची आनी मोयपासपणाची खुणां घेवन फळां घेवन तुमी तुमच्या लोग्नीक जिविताची मुखावयली वाट चलतल्यात. आज ह्या पवित्र मिसांत आमी वांटो घेतना देवाचो आशिर्वाद तुमचेर मागता. ही जी फळां देवान तुमकां फावो केल्यान ती फळां हांगासर एकठांय जाल्ल्या लग्न संस्कारा वरवीं एकठांय जाल्ल्या आमच्या भावा भयणाकूय दिवची म्हूण आमी आमची मागणी बापा मुखार उबारता. आनी निमाणे सुवातेर भाव भयणानो, जेजू अशें म्हणटा, अशें म्हजे नांवी बापा कडेन तुमी मागतात तितलें तो तुमकां दितलो. मोगाळ भावा भयणीनो, आज आमी हे फिरगोजेन केरीत भाशेन जॉन सेवेरीस आनी आंतोनेता सेवेरिसा पासत मागूंक एकठांय जाले. कितें आमी तांचे पासत आज मागुया गाय. आनी ही आमी मागता ती देणी जेजू तांकां दितलो म्हूण आयच्या शुभ वर्तमानान जेजूस आमकां सांगता. आयज आमी तांचे पासत मागुया तांकां बरी भलायकी. 50 वर्सां आयज ती समरमतात. देवान तांकां भलायकेन दवरल्यान दुबावाविरे तांच्या लोग्नीक जिविताची वाट चलतना वयर सकल जालाच आसतली. आनी जेन्ना वयर सकल जाले तेन्ना सगळें तांच्यांनी जेजूच्या हातान घातलां आसतलें. आज ह्या मिसान तांचे मोदेकात मोग समजिकाय वाडय म्हूण तांचे पासत मागुया. दुसरे सुवातेर तांकां दोगांयकूय बरे भलायकेन भर तांच्या लोग्नीक जिविताचेर अदीक आनी अदीक आशिर्वाद देवाचो मागुया. आनी तिसरे सुवातेर तांचे दोगांयचे लोग्नीक जिवीत मोगान भर. ही 50 वर्सां समरमता तेन्ना तांच्या भुरग्या बाळांचेर तांच्या पुराय कुटुंबाचेर देवाचो उपोट आशिर्वाद बेसावा ह्या पवित्र मिसांत आमी मागुया. आनी निमाणे सुवातेर जेन्ना ही 50 वर्सां समरमता तेन्ना तांचे दोगांयचे तांचो कुटुंब नाझारेच्या पवित्र कुटुंबा सारको पवित्र निश्कोळूंक कोर म्हूण ह्या मिसान तांचे पासत मागुया. आमेन. सगळीं उबी रावया.
मोगाच्या भावा भयणीनो, सर्वेस्परा ह्या तुझ्या सेवकांचो मोग वाडय आनी तो पवित्र कर, आनी आपल्या विस्वासाची खुणा म्हूण तांणी एकामेकाक दिवच्यो ह्यो मुदयो तांच्या खऱ्या मोगा मोयपासाचो विस्वासाचो आनी लग्न संस्काराचे कोरपेचो उगडास तांणी मनान हाडूं. ह्या मुदयांचेर तुजो आशिर्वाद घाल, तांचे लग्नीक जिवीत तुजे कृपेन भर म्हूण आमी मागतांव. आज जॉन आनी आंतोनेता ह्यो मुदयो एकामेकाक दिवंक वेतात. 50 वर्सां फाटीं तांणी हो लग्नाचो संस्कार जोडलेलो आनी तांच्या लग्नीक जिविताचेर तुवें आशिर्वाद घातलेलोय. तर ह्या वेळार तुका आमी उलो मारून ह्या मुदयांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण हे करीत मागणें आमी करतांव. सर्वेस्परा, तुज्या नांवान आमी आशिर्वाद घालतांव, त्या मुदयांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्यो मुदयो घालतात ती एकामेकाचेर सदांच खोल विस्वास दवरूं, तुजे खोशे परमणे शांती ती भोगूं आनी एकामेकाच्या मोगान सदांच ती जिवूं, आनी तांच्या लग्नीक जिविताचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी खालतीपणी मागतांव. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. ह्या वेळार कांय आमची मागणी आमच्यो गरजो ह्या जॉन आनी आंतोनेता पासत आमी दवरुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या गवल्यांनी आनी म्हत्वाची भावा भयण्यांनी देवाच्या राजाचो वावर एकामेकाच्या एकचारान करूंक आनी आपल्या मुळ्यालपरान तशेंच म्हत्वाची जिवितान विस्वाशीपणान केल्लो करार सांबाळूंक पवित्र आत्म्याची गोटाय बाबा लागीं मागुया. मोगाल बापा, loyalist आमचे घाल, विश्वासान केले आमचे मागणे आय. आमच्या देश फुडाऱ्यांनी देशाचो कारभार आनी पोरजेच्या बरेपणाचो वावर वेगळोचार करिनासतना पूण एकचारी मनान करूंक आनी सगळे नेम कायद्यांक विस्वाशी रावंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां बापा लागीं मागुया. मोगाल बापा, loyalist आमचेर घाल, विश्वासान केले आमचे मागणे आय. जॉन आनी आंतोनेत हांणी 50 वर्सां लग्नीक जिविताचो करार विस्वाशीपणान जियेलीं. तेच परी तांची पुतां दुवांनी तांची देख घेवन आपलें लग्नीक जिवीत मोगाचें बोगसोण्याचें आनी एकामेकाच्या एकचारान जियेतेरी करूंक पवित्र आत्म्याची कृपा तांकां मागुया. मोगाल बापा, loyalist आमचेर घाल, विश्वासान केले
आमचे मागणे आय. जॉन आनी आतोनेत हांकां ह्या उत्तर पिरायेच्या जिवितान बरी भलायकी मेळूंक आनी अदीक ती सोंसणिकायेची मागण्याची आनी बावात्याची मनशां जावंक बापाचें बोल तांकां मागुया. Nogal Bapa, loyalist आमचेरगा, विश्वासान केले आमचे मागणे आय. दर एके गो बायलेक आपल्या लग्नाच्यो बासावण्यो मोगान आनी विस्वाशीपणान सांबाळूंक आनी आपलो कुटुंब देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगाचो करूंक पवित्र आत्म्याची गोटाय आनी जानवाय बापा लागीं मागुया. Nogal Bapa, loyalist आमचेरगा, विश्वासान केले आमचे मागणे आय. सर्वेस्परा देवा सगळी आमची मागणी आयकून घे आनी जॉन आनी आंतोनेता हांच्या लग्नीक जिविताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. स्वीकार कुसुम्या एफू जिलेंत मोजा सुखाचे दुलीन पडून वेचे पयले करतो ते तुझ्या मोगाचे फुलां जेल्या तुझ्या सोमीक जिणे वरवीं मोजा Cine tuja, soi mic cine vorbi moja, standi din spavona maca, undu in carcorina ca, svincar corsumia e fu, cine moja sucaci. Dulin pardon vece pojne, corto te tuža mogače. म्हज्या भाव भुणानो हे मोच्यान तुमचे बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान बलिदान आपल्या आपल्या मनात मनात आनी आनी मोहिमेक मोहिमेक आमच्या आमच्या नानके नानके पवित्र पवित्र शुभेच्छा शुभेच्छा द्यावा द्यावा, सर्वेस्पोर मानून घेऊ. बो मोगाळ बापा, जॉन आनी आंतोनेता पोती पोतणीच्या बांगरा उत्सवा पासत हे दिनवासनेचे बलिदान आमी तुका समर्पितांव आनी इतली वर्सां मोगान आनी विस्वाशीपणान एकठांय जियेल्ल्यांक त्याच मोगाचे एकवटान सांबाळ आनी तुजे शांतीन दिसान दीस ओदीक बोर म्हूण आमी मागतांव. जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराताय बाळतांव. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओयोश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेसू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमताव. जिव्या भावार्थान ताचें पुनो जिवनपण परगोडटाव. तीर बरवाशान ताचे मोहिमेवून येण्यांक ओतरेकताव. देखून आतां देवदूता आनी भक्तां सांगाती
निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Pavitr, पवित्र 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 Dolbarazo Sorvesporto, Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान, उस्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सोय, उस्सर्गी तुका सोय सोय. बापा कोरोस तू पवित्र, तू सगल्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेस खोशयेन कॉस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेसपरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कोराराचे हे रोगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavarta so good porgo tuya. tužia Zarami puno živon ponavurvi, uvedam ga zorali sumja. Sonsarača, sorvonara, amči sorvonko. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनो जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेसूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्यान ह्या सगल्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेसांक तुजे पोरचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेसांची उदी करून जॉन आनी आंतोनेताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भागिवोन जुजे, भागिवोन धर्मदुता, भागिवोन जुजेवाज, भागिवोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ह्या सगल्या भोगता बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनांक
भावा भणीनो, जेसून शिकयल्ले मागणे म्हणटाना जॉन आनी आंतोनेताचें जिवीत जेसूच्या हातीन घालुया. तांच्या मोगार जेसून आपलो शिक्को मारून तांकां सदांच बरे भलायकेन राखू आनी सांबाळू म्हूण बापाक प्रार्थून सगळे विस्वासान बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राय सामका येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां टायणे पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. ती पदवी आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सजी येता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. आमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. शांती आसूं दी, आमची मजगूती सगळ्यांक आसूं दी. आमची उदेशी शांती देवाची सगळ्यांक पावूं दी, पावूं दी. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगली आमी सुभागी. सुम्या तुझे भितर जे म्हाका फावना, म्हजे कस्तान म्हाका भलायकी मोठी. Zakon pole jak gorcar, Karca tuमच्या लागल्यातान, बागोयात म्हज्या रोगतान. आमचे काळीज ओतरेता, जेजू तुका हांव दिता. तुजी वाट पळयता आसां, तुका घेवन खोशी जाता. आमचे काळीज ओतरेता, जेजू तुका हांव दिता.
वाट पळयता आसा तुका घेवन खोशी जाता Sokot moje maskata, robot moje bieda, to moje soverauta, awaita chasagata, amche kalizotreka, Jesus duka aureta. Ujivat poloita sa Duka घेऊन खोशी जाता आमचे काळीजोत्रेका Jésus दुका येता तुझी वाट पळयता आसा तुका घेऊन खोशी जाता क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताचे कुडी म्हशें तारण कर क्रिस्ताच्या रक्ता म्हाका दादोस कर नानूय म्हाका उदकान कळवळाच्या पवित्र कोश्टानू म्हाका गोट करात तूं बरव्याचे जेजू चितान म्हाका आयक तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोडूंक कोदींच दिवं नाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मोनाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजे सोरशी येवंक तूं म्हाका फरमाय भोगता सांगाती तुका भोगांच्या प्रार्थुया प्रेतीच्या बापा ह्या पोती पोतणीक जॉन आनी आंतोनेताक इतली वर्सां एकवटान तुवें सांबाळलाय देखून आनंदान आमी ह्या दिनवासनेच्या जेवणांत वांटो घेतला तर तांचे उत्तर पिरायेर तांकां सांबाळ आनी संवसारांतले तांचे दीस भरतूच संवसारांत जोडलेल्या एकवटाचो सुर्गीच्या सुखान संपूर्ण फळ भोगूंक तांकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं चवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे बरोबर Deus saibili mai sharotini viswasanayla dushpayashi me porva kornaka ai kwagniamchi Bagong tulawon
काळजाची